सो येवकार सगळे गोंयकारांक आणि वेलकम बॅक टू माय चॅनल गोवन एक्सप्लोरर. तर आता आमी पळोवपा आयिल्ले आसा एक लॉटरी जिका फर्स्ट प्राइज आसा 2 BHK फ्लॅट. तुमकां डिटेल दिता, व्हिडिओ फूल पळया. सो आतां हांव आशिल्लो मडगांव आके आनी मडगांव आके रेल्वे स्टेशना कडेन वयतना सारक्यो त्या 3 रस्त्याचेर ही लॉटरी आसा. सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळ आके. सेकंड प्राइज आसा ती महिंद्रा आसा बी प्लस 9 lakhs कॅश. थर्ड प्राइज आसा ते थार आसा. सो थर्ड प्राइज आसा ते महिंद्रा थार आसा प्लस 6,25,000 कॅश. फोर्थ प्राइज आसा हुंडाय आसा प्लस 6.25 lakhs कॅश. फिफ्थ प्राइज आसा ती सुझुकी विक्टर 6.25 lakhs प्लस मागीर टॉयटा आसा. मागीर परत सेवेंथ प्राइज आसा ते परत किया आसा सोनेट प्लस कॅश प्राइज. परत 8th प्राइज आसा ते ग्रँड विटारा प्लस अराउंड 5 lakhs कॅश 5.75. परत 9th प्राइज आसा ती हुंडाय वेन्यू प्लस परत कॅश प्राइज आसा. सो परत 10th प्राइज आसा ती किया सोनेट. मागीर सुझुकी फ्रॉंक्स आसा 11th प्राइज. मागीर 12th प्राइज आसा ते स्कोडा. परत टाटा नॅक्सॉन आसा 13th प्राइज तिका परत कॅश प्राइज. सो एवरी कारा फाटल्यान कॅश प्राइज आसा. 14th प्राइज स्विफ्टा, 15th प्राइज ग्रँड I10 आसा आनी 16th प्राइज जे आसा ते वेगन आसा. परत फर्स्ट म्हणटा ते ग्रँड प्राइज आसा ते 2 BHK फ्लॅट आसा. सो हे जे डोनेशन तेंच्यांनी काडलां हे टेम्पलाक लागून काडलेलें आसा. 2-3 वर्सां जालीं ते टेम्पलाक लागून तेंची डोनेशन काडप चालू आसा. लॉटरीचो प्राइज आसा 500 रुपया. आनी डिटेल घेवया. हे जे जंक्शन आहा थंयच ते सेलिंगाक बसलेले आसा. हो तेंचो कावंटर आसा. आनी जे हे जाल्ले आसा ते 28 तारखे रिलीज जाल्ले आसा डोनेशन कुपन. आनी हे पळया हे डोनेशन कुपन तुमी काडचे. 500 रुपीज परत प्राइस आहा तेंचो. सो 24 वर्स जाल्ले आहा तुमचे. आनी ही जी राशी जी आसा ही मंदिराक लागून तेंच्यांनी डोनेशन काडलेली आसा ही. सो तुमी येवची सगळ्या गोंयकारांनी आनी लॉटरी काबार करची. आनी तुमकां प्रायजां बी लागतली आनी तेंच्या देवळाक सुद्दां हो हातभार लागतलो देवूळ बांदपाक. अशीच विनंती आशिल्ली. थँक्यू. सो सतीश नायक सर हांगा बसलेले आसा लॉटरी घेवन. फूल डे चालू आसता ते. फूल डे सकाळ पर्यंत ते सांज पर्यंत तेंचे लॉटरी विकप हे चालू आसता. सो परत एकदा तुमकां दाखयता ह्या मडगांव जंक्शना कडेन आके लॉटरी विकप हे चालू आसा. थँक्यू.